इफी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया बिगेन म्हणजे ताचे ओपनिंग सेरेमनी 20 तारखेर जाले आणि ताची क्लोजिंग सेरेमनी फाल्यां 28 तारखेर जाता। आनीक हो एक मोठो उत्सव संपूर्ण गोंया भितर ह्या वर्साचो इफी जो आसा संपूर्ण गोंयान सेलेब्रेट केल्ले आसा। सगळे गोवन्स तातूंत भितर पार्टिसिपेट जाल्ले आसा आनीक चड आनीक चड गोंयकार तातूंत भितर आस्पाव केल्लो आसा। म्हणजे जर शॉर्ट फिल्मां आसतली किंवा बाकीचे जो डेकोर आसतलो मॅक्झिमम गोंयच्या लोकांनी तातूंत भितर पार्टिसिपेशन केल्लें आसा। बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसतल्यो आमच्यो कंपेर आसतल्यो किंवा फाल्यांचो जो क्लोजिंग सेरेमनीक भितर एक गोवन आर्टिस्टूय परफॉर्म करतले। हातूंत भितर फाल्यां जे क्लोजिंग सेरेमनी आसा तातूंत भितर आमचे जे इन्फॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर मिस्टर प्रकाश जावडेकर जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जी आणि आमचे हिज एक्सलन्सी आमचे गव्हर्नर आसतले आणि हे सगळ्यांच्या उपस्थिती भितर इलायराजा द किंग ऑफ म्युजीक ताचे तोय आसतलो। म्हणजे इतके व्हडल्यो पर्सनॅलिटी पयलेच फावटी एकत्रीत येतात ह्या इफीच्या क्लोजिंग सेरेमनी भितर। आनीक अनेक कास्ट हांगा आसतले, अनेक जे दिग्गज फिल्म एक्टर्स आसतले आनीक ते अधून मधून ह्या व्हडल्या माचयेचेर आपले दर्शन दितले, ज्युरीज आसतले। अशें ह्या हातूंत भितर फाल्यां 3 कॉमेस जाता हो डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर, इंडोर स्टेडियमाचेर हो व्हडलो क्लोजिंग सेरेमनी भव्यच्या स्वरुपान भितर सादर जाता। आणि म्हाका दिसता की गोंयचे सगळे काना कोपऱ्यांतल्यान लोक तातूंत भितर पार्टिसिपेट जातले। इंटरनॅशनल डेलिगेट फॉर लास्ट 8 days दे हॅव कॅम्प्ड हियर। आनीक म्हाका दिसता की फाल्यां तांचो एक मोठो उत्सव नॅशनल सगळे फिल्म प्रोड्युसर्स, डायरेक्टर्स, डिस्ट्रिब्युटर्स, एक्टर्स ऑल ऑफ देम आर anxiously waiting for this closing ceremony to happen. And this year's इफी म्हाका दिसता की सगळ्यांत सुपरबली ऑर्गनायज्ड इफी, कारण प्रत्येक जो सेलिब्रिटी येता, प्रत्येक जो डेलिगेट येता, एवरीबडी सेज दॅट ऑल दी अरेंजमेंट्स वेर व्हेरी फॅन्टास्टीक। म्हणजे मूवी थिएटर्स, ऑडिटोरियम्स, द क्वॉलिटी ऑफ दी पिक्चर मुवीज आनीक तांचो जो शेड्यूल केल्लो आसा एवरीथींग इज परफेक्ट। ह्या वर्साक आमचो फिल्म शेड्यूल पासून 3 दीस पयलीं आयलो। आमच्या डेलिगेट्सां खातीर किटबॅक्स आसतले, त्या किटबॅक्सां भितर जे साहित्य 8 दिसांक भितर लागता हे सगळे साहित्य हे सगळे 4 दिसां पयलीं तयार जाले। डेकोर 1 दीस पयलीं सगळ्याक रस्त्याचेर जालो। सो ओवरऑल इफीचे जे आमी वॉट वी हॅड विज्युअलायज म्हणजे आमी जे स्वप्न पळयल्ले इफीचे 50वें स्वर्ण महोत्सवी वर्स कशें जातले ते प्रत्यक्षाक हाडपा खातीर आमचे ESGचे टीम मेंबर्स म्हणजे इट इज अ टीम वर्क। द होल सक्सेस अँड द क्रेडीट गोज टू टीम सक्सेस। तशेंच DFFचे कोऑर्डिनेशन डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो बीइंग अ चीफ मिनिस्टर आनीक ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इन्फॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग प्रकाश जावडेकर हांचे मदलो संवाद, DFF मदले आमचे हे ऋणानुबंध आसात किंवा संबंध आसात तातूंतल्यान एक बरो इफी आयज घडोवन आयिल्लो आसा। आनीक सगळ्यांक हो 50वो इफी हो गोल्डन जुबली म्हणजे स्वर्ण महोत्सवी इफी सगळ्यांच्या यादी भितर कायम उरतलो। सेलिब्रिटी फिल्म स्टार खूब आसतले पण आतां पर्यंत म्हणजे ओपनिंग सेरेमनीक क्लोजिंग सेरेमनीक गेस्ट म्हणून फिल्म स्टार तशें आसचे ना। आमचे गव्हर्नर आसतले, मुख्यमंत्री आसतले, मिनिस्टर आसतले, 1-2 मिनिस्टर सेंट्रलाच्यांनी आसतले आनीक फिल्म सेलेब्रिटी म्हणून न्हय तर इलायराजा तांचो सत्कार आनीक तांचो भोवमान होच एक मोठें आकर्शण आसा।